इट इज व्हेरी खूब वायट दिसता कित्याक जे अशे इन्सिडंट्स बिट्स पिलांनी जावपाक लागलेले आसा. बिट्स पिलांनी म्हणटा ते एक रेप्युटेड इन्स्टिट्यूट आनी इतले आमचे लोक देशाचे लोक थंयसर तशेंच इंटरनॅशनल लेवलाचे लोक सगळे जाण थंयसर येता शिकपाक आनी एक जेन्ना इतली रेप्युटेड इन्स्टिट्यूट असल्या कारणान अशी घटना लायक आमी पयला हालींच हेजे भितर एक 2 वर्सां भितर एक 6 इन्सिडंट डेथ इन्सिडंट जाला. ती एक खरीच वायट गजाल आनी अशें ह्या इन्स्टिट्यूटान घडचें न्हू. सो लास्ट टायम जेन्ना जालें तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लेले की आमी सगळे काळजी घेतले म्हणून, बट तरी पासून हो परत पयर इन्सिडंट जालो आनी सुसायड म्हणून ते म्हणटा. बट वॉट एवर इट इज, बट अशी कित्याक लागून जाता तें म्हाका दिसता खंय तरी आमचे हे इन्स्टिट्यूटाचे जे फावंडर आसा आनी जी कमिटी आसा तेंच्यांनी लक्ष घालपाची गरज आसा. दर भुरग्यांक खंयच्या तरी कावन्सिलिंगाची गरज लागता ते म्हाका दिसता करपाची गरज आसा. एक वायट इन्सिडंट जे घडपाक लागले फाल्यां सगळी व्हडली रेप्युटेड इन्स्टिट्यूटाचेर पेरंट्स भियातली आपल्या भुरग्यांक त्या इन्स्टिट्यूटा कडेन सोंपोवपाक, कित्याक आयज तेंची पेरंट्स आसता दुसऱ्या स्टेटींनी आसता आनी हांगा तेंच्या भुरग्यांक तेंचे मॅनेजमेंटा कडेन सोडून वयता ती आनी अशें इन्सिडंट जालो तो भंय निर्माण जातलो. फुडें खंय तरी हे इन्स्टिट्यूटाची लेवल आसा ती सकयल पडोंक शकता. सो अशें जावचें न्हू म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी एक हे मॅनेजमेंटान एक कॉन्क्रीट स्टेप घेवन हेजे फाटल्यान अशे गजाली जावची न्हू. हेचे लागून म्हाका दिसता Management should be held responsible for all this mess. डेफिनेटली दे शूड बी आनी दर हांवें म्हटलें अशें कित्याक लागून इन्सिडंट जाता. सो एटलिस्ट ते स्टुडंट्सांक कावन्सिलींग या बाकीचे कितें गरज आसा ते आमकां दिवचे पडटले. सो इन्सिडंट अशें एक इन्सिडंट 2 इन्सिडंट हे 6 इन्सिडंट जावपाक लागलो. सो खंय तरी हेजे बद्दल इन डीप आमकां वयचें पडटलें, इन डेप्थ कितें बाबा हेजे फाटल्यान कारण तरी कितें आसा. कित्याक एक वायट दिसता कित्याक एक भुरगो जे आवय बापूय एक शिकपाक ताका धाडटा आनी थंय तेजे कडेन अशें इन्सिडंट जाता हे ताका खंय तरी वायट दिसता. तेजे पेरंट्साक विचारलें जाल्यार ती पेरंट्स म्हणटली आपलो भुरगो एकदम बरो आसलेलो, कांयच प्रॉब्लम ना, अशी सुसायड करूंकच शकना. आनी जर ते म्हणटा सुसायड जालें जाल्यार हेजे फाटल्यान कारण कितें तें खंय तरी फायंड आउट करपाची. सीएमा कडेन बीन तुम्ही उलयले हाच्या बद्दल सांगला ना हांव म्हाजे पर्सनल वर्काक लागून येयलेलो, कॉन्स्टिट्युन्सीच्या वर्काक लागून तेजे लागून. ओके.